तू आमचो उपास पळयल्यार त्याग म्हूण उपास करचो सरक्यांनी नीट वाटांनी सोमी म्हाका सोलून व्हरता सोमी म्हजो गोडी कांयच म्हाका उडिना सोमी म्हजो गोडी कांयच म्हाका उडिना सोमी म्हजो गोडी. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमच्या हर एकल्याच्या चिन्येंत एक उद्देश, एक शेवट आसूंक जाय. आनी तो उद्देश हांव हांगासर कित्याक चियेत. इस्रायल परचेन उपास केलो, पूण उपासाचो उद्देश तेणे नासलें. ताणें उपास केलो आनी देवाकच दुरसली आनी म्हणाली, आमी उपास केलो पूण तूं तुजें तोंड आमचें तोंड गुंडायलें. आमी उपास केलो पूण तुवें पळोवंक नाय. तेन्ना येसाया प्रवादी म्हणटा, तुमी उपास केलो वय, पूण अणीत कापाडपण, लढाई, झगडे, मसोर हें तुमी सांडूंक ना. फकत उपास करून माथ्या गोबर घालून गोबरांत लोळोवन आसल्यार सर्गाक वसीत म्हणून तुमी चिंतात वय. सर्वेस्पर देवाक उपास जायसय पातकांचो. त्या देखून तुमी उपास करा. अणीत कापाडपण, अन्याय, पातकी जिविताचे. आनी तेन्ना तुमी सर्वेस्पर देवाक उलो मारशात जाल्यार सर्वेस्पर देव म्हणटलो, हांव हांगा आसा, हांव तुजे सांगात आसा. कित्याक सर्वेस्पराक जाय उपास पातकांचो. हाच्या वांजेलांत